बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाच्या न्हू सगल्यांक तुमकां देव कृपेन बोल्लोलो दीस आवडेता. स्तोत्राचें पुस्तक 14वी वड आमकां सांगता, दीस उजवाडटा तुज्या मोगान आमकां धादोशी कोर. दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोषान उलासोशें कोर. दीस उजवाडटा तुज्या मोगान आमकां धादोशी कोर. दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोषान उलासोशें कोर. भावा भयणीनो, आमच्या सोडवणारा सांगाता आमी धादोशी जावंक आनी संतोषाच्या उलासांनी आमी मागण्यांत वेळ सारूंक तुमकां येवकार. मोगाळ जेजू ह्या पवित्र साक्रामेंता वरवीं तूं आमचें मोदें हाजीर आसाय म्हूण आमी सोत मानता. जेजू तूं जिवो देव. जेजू तूं सोर बोलिश्ट. जेजू तूं पवित्र देव. जेजू तुजे असलो आनीक देव ना म्हूण आमी मानून घेता. सोगल्या काळजान, सोगल्या मोनान, सोगले काल्तिकायेन आनी भावार्थान आमी जेजूक नमस्कार करुया. आनी ह्याच नमस्काराच्या मोनान आमी गीत गायतोल्या R25 पेज 188. लिपून रावलोल्या देवा ओंड्या सोर्या रूपान लिपलोल्या तुका पोरनी पाट कोरता. भोक्तीपणान तुका वंदिता. मोचे हिन होलके काडीस सारके कालते जाता तुज मुखार. तुजेर नदरूच घालून सगलोच फिरून वेता जीव म्हजो. हांगा जोर सोडीन तुका पोड्योन सांसपून चाकून सांपडनाय. तुझे उतर मात आयकून काळजांत म्हज्या भावार्थीर जाता. तुवें देवाच्या पुतान सांगलां तितलें कात्रेन सोत मानता. सोतूच सोताचे उतर हाचे ओदी कितेंच कोरेना. इजिकेलाचें पुस्तक 30 आनी 26 26वी ते 27वी वड आमकां सांगता, हांव तुमकां एक नवें काळीज दितलो आनी तुमचे भितर एक नवो आत्मो घालतलो. तुमच्या आंगांतलें तुमचें फातराचें काळीज हांव कोंचून काडटलो आनी तुमकां एक मोगाचें काळीज दितलो.
मोगाच्यानो आमी जेजू मुखार उबी रावूंक पडती न्हय. आमच्या चिंतनांनी आमच्या आवंड्यांनी कोरण्यांनी आमी गोडेचे गोडे चुकता. तर सोगलें आमचें पातक आमचें फातराचें काळीज जेजूक भेटोवया. ह्या वेळार आमच्या पातकाचो उगडास करून कालत्या काळजान देवाचें बोगसणें मागुया. जेजू म्हजी काकलूत कोर. जेजू म्हाका बोगोस. जेजू म्हजें फातराचें काळीज कोंचोवन काड. तर बोदोल म्हजें काळीज ह्या गायनांतल्यान आमच्या पातकाचें बोगसणें मागुया. बोदोल काळीज म्हजें कोर म्हाका नवें. बोदोल काळीज म्हजें जावं तुजें सारकें. बोदोल काळीज म्हजें कोर म्हाका नवें. बोदोल काळीज म्हजें जावं तुजें सारकें. तूं म्हजो कुंबार हांव ती माती. मोडून गोड म्हाका हेंच मागता सोम्या. बोदोल वागणूक म्हजी कोर म्हाका नवें. बोदोल वागणूक म्हजी जावं तुजें सारकें. बोदोल वागणूक म्हजी कोर म्हाका नवें. बोदोल वागणूक म्हजी जावं तुजें सारकें. स्तोत्रांचें पुस्तक 107 वोड 1 म्हणटा. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो. होय मोगाच्यानो खरेंच आमचो देव बरो आनी मोगाळ. ताचो माये मोग मीठमेर नासलोलो. आमचें जिवीत एक व्हड देवाचें देणें. आमचे कुडीक वेगवेगळे सांदे दिवन आमची कूड नेटयल्या. एक एक आमचो सांदो जावं हात जावं पांय कान दोळे आनी हेर सोगले सांदे आपल्याक दिल्लें काम जबाबदारेन करून एका मनशाक खुशालकाय हाडटात. तेच पोरी आमकां पवित्र सोबेंत वेगवेगळे सोयेक मेळटात.
आमकां देवाचो मोग अनुभवून ओदीक देवाच्या मोगान आनी भावार्थान वाडूंक. तर ह्या सगल्या देण्यां पासत एक मिनट ओगी रावन आमी देवाक आर्गां दिवया. आनी गीत गावया ई टू आर्गां तुका सोम्या. आर्गां तुका सोम्या, आर्गां तुका दोनिया, आर्गां तुका, आर्गां तुका आता यानी सासना. तुवें म्हाका रोचलोय तुजो मोग करच्याक, तुवें म्हाका पोसलोय तुजी चाकरी करच्याक, तुवें म्हाका विचलोय सासना सुका पावच्याक. तोरी म्हाका फावो न्हय सोम्या, म्हाका फावो न्हय, तोरी म्हाका फावो न्हय सोम्या, म्हाका फावो न्हय. आर्गां तुका सोम्या, आर्गां तुका दोनिया, आर्गां तुका, आर्गां तुका आता यानी सासना. पवित्र आत्म्याच्या बोडान ताळणेचेर जोयत व्हरून जिवीत बदलूंक आनी देवाचें उतर मानून घेवंक जेजू आमकां उलो मारता. हो जेजूचो उलो आयकूंक आमी सगळीं उबीं रावया. जुआंवाचें पुस्तक 17वो आवेसवोर वड 11 ते 19. आनी आतां हांव आनीक संवसारांत ना, पूण ते संवसारांत आसात. आनी हांव तुजेशी येता. पवित्र बापा, तुवें म्हाका दिल्याय ते आमचे वरी एक जावचे खातीर तांकां तुजी नांवीं सांबाळ. ताची सांगाती आसतना तुवें म्हाका दिल्याय तांचो तुजी नांवीं हांव सांबाळ करतालो. हांवें तांकां राखलें आनी पवित्र पुस्तकांतलें उतर खरें जावचे खातीर जाचें निसणटण जावंक जाय आसलें ताका एकल्याकूच भायर रावून तांचे भितरलो कोणूच इबाड जालो ना. पूण आतां हांव तुजे सोशी येतां आनी म्हजो संतोश तांकां सोपुर्नायेन मेळचे पासत आजून संवसारांत आसतना ह्यो वस्तू उलयतां. हांवें तुजें उतर तांकां दिलां आनी जसो हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय देखून संवसार तांचो द्वेस करता. तूं तांकां संवसारांतले काड म्हूण हांव मागिना, पूण नोश्ट्याच्या हातांतले तांकां राख म्हूण मागतां. जसो हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय. स्वता वरवीं तांकां संस्कारलोले कर. तुजें उतर सोत जशें
तुवें म्हाका संवसारांत पाठयलाय तशेंच हांवें तांकां संवसारांत पाठयल्यांत आनी ते स्वता वरवीं संस्कारलोले जावचे खातीर तांचे पासत हांव म्हाकाच संस्कारतां. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमच्या गोराब्यांनी आवय बापूय आमकां जायतें सांगता, शिकयता आनी शिडकायता, पूण आमी तांचे शिडकावणेक बरे भाशेन कान दिवंक ना आनी जायते पावटी आमच्या आवय बापायचेर रागार जाल्यां. आमचे शाळेंतूय आमचे शिक्षक आमकां शिडकायतात. तिवूय आमच्या बऱ्याक शिडकायतात म्हूण आमी विसरता आनी आमकां राग येता. पूण लुकाच्या शुवर्तमानांत जेजू आमकां सांगता, मासळी मागतोल्या आपल्या पुताक मासळेचे सुवातेर एक सोरोप दीत तसलो तुमचे मोदें कोण बापूय आसा जायत? वो तांती मागीत जाल्यार बापूय ताका विचू काडून दीत? तुमी वायटोवी जावनूय तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक तुमी जाणात जाल्यार त्या वोन कितलो ओदीक तुमचो सोर्गींचो बाप आपणा लागीं मागतोल्यांक पवित्र आत्मो दिवचो ना? आमी देवाचीं भुरगीं आनी ह्या पासत ताका आमचो चड हुस्को आसा, देखूनच तो आमकां शिडकायता. देवाची शिडकावणी आमच्या जिवितांत आमी मानून घेवंक जाय. ह्या वेळार गीत गावया Q5. बापा म्हज्या मोगाडा, बापा म्हज्या मोगाडा, बापा म्हज्या मोगाडा, बापा म्हज्या मोगाडा. म्हजें जिवीत तुज्या हातांत सोडटा, तुका मानता तितलेंच कोर म्हूण मागता. कितें करशी तुजो उपकार मानता,
सोगल्याक तोयार सोगलेंच मोगान घेता बापा मोच्या मोगाडा बापा मोच्या मोगाडा बापा मोच्या मोगाडा बापा मोच्या मोगाडा तुझीच गोशी जावं दी मोचे सोवे सोमेस मनशा सोगल्या रोचना सोवे इतल्यान सोकी दादोस काडीस मोचे तुझे लागी अनेक मागचे किते बापा मोच्या मोगाडा बापा मोच्या मोगाडा बापा मोच्या मोगाडा बापा मोच्या मोगाडा देवाची शिडकावणी आमच्या जिवितांत आमी मानून घेवंक जाय जेन्ना आमी देवा लागीं कितें मागता तेन्ना तें आमकां मेळना जाल्यार आमी निराशी जावचे बदलेक आमी ताची खुशी म्हूण मानून घेवंक गरज देवाची शिडकावणी जोर आमी मानून घेतली जाल्यार आमचो विस्वास देवाचेर गोट रिगूंक गरज आनी हें करूंक आमच्या जिवितांत मागणें खूब म्हत्वाचें मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवप कुमसार करप देवाचें उतर वाचून आमचो भावार्थ तीर करूंक गरज आनी तेन्नाच देवाची शिडकावणी आमी कालतेपणान आनी उक्त्या मोनान मानून घेवंक आमकां सोंपें जातलें तर ही देवाची कुशी देवाची शिडकावणी मानून घेवंक हांव आसां काय तयार जोण एकल्यान आपलो जबाब जेजूक दिवचो
हे वेळार खोऱ्या बावार्थान कांय आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. दर एका मागण्या फाटल्यान सबाब जातलो. जेजू तुजी शिटकावणी मानून घेवंक आमकां शिकय. परत एकदां म्हणुया. जेजू तुजी शिटकावणी मानून घेवंक आमकां शिकय. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूच्या उतरा वरवीं निसंबंदान वाडूंक जेजूचो मोग आपले पोरचेक दिवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. सबाब जेजू तुजी शिटकावणी मानून घेवंक आमकां शिकय. आमच्या देश कारभाऱ्यांनी केरीत भाशेन आमच्या गोंयच्या सरकारान देवाक मानतात त्या पोरी वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. सबाब जेजू तुजी शिटकावणी मानून घेवंक आमकां शिकय. आमचो बावाट तीर करूंक जेजूची शिटकावणी मानून घेवंक मागण्यांत वेळ सारूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. सबाब जेजू तुजी शिटकावणी मानून घेवंक आमकां शिकय. आमच्या पिडेस भावा भयणांनी देवाची खोशी म्हूण मानून घेवंक खुशालकायेन आपले कोश्ट जेजूक भेटोवंक तांकां पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया. सबाब जेजू तुजी शिटकावणी मानून घेवंक आमकां शिकय. जेजू आमकां अशें सांगता. जूंय दोग वो ते जाण मेळून मागणें कोत्तात थंय हांव आसां. ही जेजूची उतरां मनान हाडूंक आनी आमचो बावाट तीर करून जेजून आपल्या शिसांक शिकयलोलें आमचे बापा हे मागणें आतां आमी म्हणुया आनी सगलीं दिमी घालुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. आमेन.